आयज मांद्रे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन जे आयज आमी आमच्या प्रभागाचे आमदार आदरणीय सोपटे हांकां आमी आयज जे निवेदन दिलां ते निवेदन अशें आसा की केंद्रीय आयुष्य मंत्रालयान जो कायदो काडला की गांजा निर्मिती खातीर शेती वेवसाय हो प्रत्येक राज्यान करचो आणि तांचो उद्देश आसा की फक्त औषध म्हणून करचें आणि त्या खातीर आमचो ठाम विरोध आसा आणि त्या खातीर आयज आमी आमच्या प्रभागाच्या आमदाराक आमी निवेदन दिल्लें आसा आमच्या मांद्रे ब्लॉकाक सांगपाचो एक उद्देश आसा जरी हे औषध निर्मिती खातीर हो कायदो ह्या केंद्र सरकारान केलो आसा जाल्यार तेचे दुश्परिणाम अनेक आसात. ते दुश्परिणाम अशे आसा की औषधा पेक्षा हे दुश्परिणाम खूप महाभयंकर आसा. कारण युवक सध्या खूप बेकार जाल्ले आसा. युवक बेकारी वाडलेली आसा आणि त्या दृष्टिकोनातून जर विचार केलो जाय जाल्यार युवक ह्या गांजाचो दुरुपयोग युवकाकडून जातलो आमी ठाम आसा. कारण मांद्रे गांव किंवा मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा हो आमचो संपूर्ण प्रभाग किंवा गोवा जर म्हणून घेतलो जाल्यार टुरिजम क्षेत्राशी निगडीत आसा आणि वेगवेगळे टुरिस्ट नॅशनल टुरिस्ट म्हणा किंवा इंटरनॅशनल टुरिस्ट म्हणा ह्या आमच्या गोंयाक भेटी दितात, आनंद साजरो करतात आणि ते सुट्टी मनोवपा खातीर ते गोंयाक येतात आणि सुट्टी मनयतना वेगवेगळी माध्यमां तांकां जर अशी सहज ती रितीन मेळ्ळी जाल्यार आणखी ते एन्जॉय करतात. पूण हेचो दुश्परिणाम आमच्या युवा पिढीचेर जाता हो आता आमच्या लक्षात येयल्लो आसा. मांद्रे ब्लॉक काँग्रेसच्या वतीन आमचे आमदार त्या नात्यान तांकां एक निवेदन सादर केलां की गांजाची जी शेती गोंयांत जावपाची आसा शक्यता आसा अशे जे काही वावडे उठल्यात तेच्या संदर्भात आणि आमकां खात्री आहा की आमचो जो आमदार आहा तो ह्या गोष्टीक केव्हा थारो दिवचो ना आणि गोमंतकात ही गोष्ट जावची नाही. कारण गोमंतक ही परशुराम भूमी एक पवित्र भूमी आहे. ह्या भूमीन एक बरे विचाराचे लोक आहात आणि असे खोटे धंदे ह्या गोंयांत जावचे ना. आमची रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक की जे तेंच्यांनी आज स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटाचे आमी तेंचे अभिनंदन करता आणि तांकां आमी म्हणटा की तुमी हे जे स्टेटमेंट केल्या त्या स्टेटमेंटाचेर सारखे रावचे. लास्ट मिनिट कोणाचो कितलोय प्रेशर आसलो केंद्राचो जरी प्रेशर आसलो तरी तो प्रेशर घेवचो न्हय आणि ही जी शेती जावपाची शक्यता गोंयांत ती जावची न्हय हेचे आणि आमकां आमदारा बद्दल खात्री आसा की ते विधानसभेत हेच्या विशयार जर काय विधेयक बी हाडचे प्रयत्न जाल्यार ते विरोधात रावतले. साहजिक आसा हांव पयलीं म्हणजे तेंचे सोबत करता आमदार ह्या नात्यान कारण हे म्हाज्या मांद्रे मतदारसंघांतले आनी जी गोष्ट म्हाज्या मनान जी आसा तीच गोष्ट त्यांच्या मनातले हांव एक निवेदन करून म्हाज्या हातान दिलें. गांजाची लागवड आमकां सगळ्यांक खबर आहा की गांजाचे विपरीत परिणाम कितें जातात आनी सेकंडली इट कम्स अंडर ड्रग्स आनी ताच्या खातीर डिफरंट सेक्शन्स आर देर आनी अकॉर्डिंगली जे सापडटात ताका म्हणजे पॅनलायज जातात इवन इम्प्रिजनमेंट. आमी जरी कितलें म्हणलें कितें डॉक्टरांनी म्हटलें की औषधी वनस्पती मानूं शकता औषधी वनस्पती पण त्याची लागवड करप म्हणजे उत्पादन करप म्हणजे जे भायरसून घेवन येतात विकतात भुरग्यांचे भवितव्य पिड्यार करतात. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा हांव एक असो आमदार आहा की सुरवात पासूनच भुरग्याचे उज्ज्वल भवितव्य कशें करचें हाचो विचार करता आणि ज्यो इलिगल एक्टिविटी आसात ज्या माध्यमातून भुरगे युवा पिढी आमची बरबाद कडेन वता ते टोटली विरोध आहा. म्हणून ह्या सुद्दां गोष्टी म्हाजो आमदार ह्या नात्यान टोटल विरोध आसा. ही गांजाची लागवड खंयच्याय परिस्थितीन ह्या गोंयांत जावची न्हय म्हणजे आमदार हातून बाकीच्या बरोबरीन काम करता आनी प्रामुख्यान मांद्रे मतदारसंघात ही गोष्ट कदापि हांव करून म्हणजे सहमती केन्ना ना.